Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Quarantine गेटाच्या नांवाचेर, क्वॉरंटायनाच्या नांवाचेर सिस्टमॅटीक लुटमार हे सरकारान चालू केल्ली आसा. तो गेस्ट हे हॉटेल बूक करता आनी प्रिंट काडटा सगळे सगळे चॅक करून. तो हांगा एअरपोर्टार येता, पयलीं येता ते ह्या वल्चरांच्या हातान पावता, गोंय सरकाराच्या आमच्या ऑफिसरांच्या हातान. आतां थंय तो 2000 रुपया फारीक करता हाजे कित्याचे, आमच्या टेस्टिंगेचे 500 रुपया ते फारीक करतात ही रिसीट, कदंबाचे ट्रान्सपोर्टेशन चार्जीस म्हणून from airport to hotel. आतां जेन्ना ते गेस्टाक सांगले वता, बाबा तुवें केल्लें हॉटेल चलना म्हणून, तो दाखयता, हय पळय कलेक्टराचें परमिशनां आसा, अशी परमिशनां आसा हॉटेलान, सगळें दिल्या आनी आपल्यान तें बुकींग करून आयला म्हणून पयशे फारीक केला म्हणून. एअरपोर्टार सांगतात, ना ना तें ना, तुका आमी दिल्ल्या हॉटेलान वचपाक पडटा. आतां कळून आयला की सरकाराचो कोण तरी एक एक्स एजंट आहा आनी कलेक्टरान कलेक्टरेट ऑफिस जे आसात थंय हे कार्टेल चलता. आनी एकदां हे गेस्टांक चॅक इन केल्या नंतर हॉटेलांनी हो मनीस सांजचो वता आनी 700 ते 800 रुपया पर हेड पर नायट ते हॉटेल मालकां कडल्यान घेता. दीस हे सगळे आमी जे आहा, we will submit to our legal team today. They will examine it the way same they examine like labour gate scam, and we will contemplate to move to Lokayukta on this matter. एकार एक गेट भायर येवंक लागल्यात. कोणाक गेला हें तुमकां थोड्या दिसांनी आमी आनी उक्ताडार हाडटले. डेप्युटी कलेक्टराक कोणाक वता सावथान, की मुख्यमंत्र्याक वता, काय एसीसीच्या कमिटीन कोण आसा हे कोणाक वता तें तुमकां कळटलें. But there is a clear cut scam in this. म्हणजे this is a massive scam, quarantine gate scam in making. अंत्योदय चल सरकाराचेर चलपी सरकार आज वल्चर जाल्यात आनी मुख्यमंत्री should answer this. And I don't speak without documentary evidences. The chief minister should understand, after the labour gate scam, we don't speak without the documents किंवा इन्व्हेस्टिगेटिंग डिटेल्स.